देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवंक गेल्यार खंडीत जावन ही चिंता आमकां न्हय कोण ना म्हूण चिंता. कित्याक की म्हळ्यार ही क्रिस्तांतय आशिल्ल्यांक मात्र. धर्मांत आशिल्ल्यांक खंडीत आयची शुभ वार्ता लागू जायना. देखून जर तर आमी एका धर्मांत आसात जाल्यार एका साबेंत आसात जाल्यार थंय जावन आमी क्रिस्तांतय येवचें तें मस्त गरजेचें. देखून क्रिस्तांतय आशिल्ल्यांक मात्र. देखून पळया क्रिस्तांत थंय आसुल्लो खंडीत ताचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो आसता. आनी आयच्या उद्गारान सांगले बरी वो तो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार तुमकां मेळिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण रितीन सताक तो पावयतलो आनी हांव कितें उलयलां ती हर एक उतरां तुमच्या उगडास दाखयतलें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयची शुभ वार्ता पळोवंक गेल्यार खंडीत जावन क्रिस्ताच्या फाटलावदारांक मेळचे ते आत्मान हर एक जेजू विभारसिता. पळया पयलें तो सांगता वागटा मोदें बोकरे कशें धाडटा. वांकडा म्हळ्यार रानमोण जाती वाग सिंह कोणाक कोंकणी येना जाल्यार वांकडा म्हळ्यार तें. तांच्या मदें बोकरे गेल्यार कितें जायत चिंता. जेजूचे शीस बोकरे वाग कालें करतीत कावन जिवेशी मारतीत पापसून घालतीत तांकां. पूण देखून सोरपा बरी चातूर जाय चातूर देवान रचलेल्या सर म्हूण जाती प्रास सोरोप भोव चातूर भोव हुशार. देखून चातूर जाय आनी पारव्या बळी सादी मोळी तुमी जाय सादी मोळी पारवो सादी बोळो देखून तुमी जाय कित्याक तुमकां नीती सभा दिन करतले आनी आपल्या सिनेगॉगांनी तुमकां जर्ब सोमेत मारतले. काल आमी पळयताना कालची पोरची शुभ वार्ता जर तर आमी पळयताना इगर्जमातेची न्हीद जावन जेजू तांकां धाडटा देंवचार धांवडय बिडेस्तांक गूण करा सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणून घेताना ते फाटीं येतात बारी संतोश पावतात. परते काल पळयताना तशेंच घरा भितर वचा समाधान तुमकां त्या घरांत समाधानाचो मनीस रावता जाल्यार तुजें समाधान तांचे थंय रास करूं दी म्हणून सांगा. काल संतोष पूण आज पिक्चरच चेंज. आज जेजूचे पिक्चरच चेंज. तुमी पळोवंक गेल्यार आज काल सांगून आसा की म्हळ्यार तुमी मुजे पासत मोरा वसा. एकच डायरेक्ट सांगता वसा मोरा. शुभ वार्ता प्रगट करा. ओके मोरा. कित्याक की म्हळ्यार आनी क्लियरली सांगता तुमी मुजे फाटला उदार न्हय म्हणले खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेश करतले. सोमेस्त तुमचो कितें करतले द्वेश करतले. शुभ वार्ता तुमकां सांगूंक आसा घराघरांनी वचोंक तुमकां सांगूंक आसा पूण द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत कोण तो रावता म्हळ्यार क्रिस्ता थंय रावता पवित्र आत्मो कोणा थंय आसा तो मात्र थंय ते रावता तो मात्र बचाव जातलो. पळया पिक्चर चेंज. मोगाच्या भाऊ भयणीनो क्रिस्ताची शुभ वार्ता आमी क्रिस्तांव म्हणटा पवित्र आत्मो आसा म्हणटा आमी क्रिस्ताची शुभ वार्ता प्रगट करता गे. बरीं कामां खंडीत करूंक आसा. कुडीक संबंद जाल्ले न्ही हांवें उलोवचें आत्म्याक संबंद जाल्ले. एकल्या मनशाक आत्म्याक जीव येचे आत्म्यांत पाताक आसा तें पाताक पयर सोंसाचें. देखून ताका क्रिस्ताची शुभ वार्ता मात्र ताच्या आत्म्याक जीव दिवंक शकता. क्रिस्तांत भावार्थ दवरले बरमीन ताचें पातकां भोगतात सर्गींच्या राजाक तो मनीस योग्य जाता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या पुर्वजांत हांव आयिल्लें पाताक मूळ पाताक भितर आसा. हें सांगूंक वचोंक आसा तुवें. क्रिस्ताचें समाधान आज आमी इतलें मागणें केल्यार क्रिस्ताचें समाधान म्हज्या घरांत ना म्हज्या कुटुंबांत ना म्हजे थंय ना. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता आमकां अर्जावना. हें सांगूंक आसा. आमी कितल्या जाणां सांगता हें हांवें कुडीचें सांगचें न्ही कुडीचें सगळें करता अन्य धर्मीचें करतात आमच्या की चड ती करतात सेवा करतात तें न्ही. गरजेचें कितें गे म्हळ्यार गरजेचें क्रिस्ताक हांवें दिवचें. क्रिस्त जेजूचें नांव काडचें हाळें क्रिस्त तुका सर्वस्व. आज हें आमकां जाता देखून हें करूंक आसा. काल जेजू कितें सांगता घराघरांनी वचा हळ्ळ्यांनी घराघरांनी वचा म्हणून सांगता. आमी वेता गी आमी केक व्हरून वेता पूण क्रिस्ताक व्हरून वचाचें आमी. क्रिस्ताक कितल्या जाणांक जाता आमकां क्रिस्ता विशयांत उक्तें प्रगट करूंक जाता. क्रिस्त मात्र तुका सस्ताच्या जिविताक आपूण व्हरता आकाशाच्या सकयल भुमीचें नांव सोडवून दिवंक शकता तें एक मात्र नांव तें जेजू क्रिस्ताचें नांव म्हणून उक्त्यान आमकां कितल्या जाणांक प्रगट करूंक जाता. तें पेद्रूक जालें थंय तें सांत पावलाक जालें मोरयेमायक जालें ताच्या आपोस्तालांक जालें देखून तांकां जिवेशीच मारलें. तांकां कालें गेलें जिवेश मारलें.
जाय इतल्या अपोस्तालां जिवेशी मारले कित्याक आनी ते जेजून सांगले बरें आखेर पर्यंत रावता तो मात्र बचाव आनी ते ससनाच्या राजाक योग्य जाले पूण हांव न्ही तूं कित्याक गे म्हळ्यार आमी इल्लें देवा जेजूचो मोग आमी नियाळ करीचे इजिप्तांत हांव 5.5 लाख लोकांक देवान थंय भायर हाडलें खंय आपण व्हरूंक त्या दूद आनी मोवाळच्या गांवाक पूण कितले जाण गेले दोग चिंता उरुल्ले देवान सगळ्यांकी विंचरलें पूण विंचोवण्या वयर आनी एक विंचोवणी आसा ती आमे घरची विंचोवणी देवान विंचलां पूण ताचे वयर आनी एक विंचोवणी तें येस म्हणचें म्हजें काम पूण त्या म्हळ्यार आमकां कितें गे म्हळ्यार हांगा मेन शुभ अर्थ कळिजाचें त्या दाळा मात्र एक मॅट मुखार दवरूं जाता नाजाल्यार क्रिस्ता खातीर आमकां कांय करूं जायना थोडी सेवा गिवा करियेत थोडे करियेत इल्ले ह्या संवसारांत लालान दान धर्म तें हें बरें करियेत पूण क्रिस्ता खातीर जिवंक जायना मोगाच्या भोवमेन सस्नीक जिविताक व्हरूंक जायना समाधानाचें जिवीत जिवंक जायना कितें गे उणेपण आसता देखून आज आमकां जेजू सांगता ताच्या शिसांक प्रत्येक रितीन कितें सांगता म्हळ्यार तुमची जर्ती जावच्या वेळार कशें उलोवचें आनी कितें करचें तुमी टेन्शन करनाकात त्या वेळार तुमचे खातीर तो पवित्र आत्मो उलयता कितें उलयचे सकट तो उलयता पूण तुमी धैर्यान रावा वसा शुभ अर्थ परगट करा आमेन